क्रिस सिल्वा तूं लोकांचो प्रतिनिधी आनी तुवें सदांच लोकांचे विशय वेचून काडल्यात. आनीक एक विशय जो लोकांचो तुवें विधानसभेन मांडलो तो रोमी लिपीचो. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान. रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवपाचो एक ऑप्शन दिवचो म्हणून मागणी करता सरकाराक. ह्या मागण्याचेर तुजें मत कितें? कोंकणी आमी मुगे स्टँड क्लियर आहा. पयलींसान आमी स्कुलां आसतना कोंकणी एज्युकेशन पासून चलत आसतना आमी कोंकणी पासत पार्ट घेयलो. स्टेजीर ना आसत तेन्ना ल्हान ल्हान आनी फाटीं एसेंब्लीक पासून आमी कोंकणी पासत आमी डिमांडूय घातलेले. सो आतां एक तुमचो डिमांड आनी सगळ्यांचो डिमांड आहा रोमी आमची लिपी स्क्रिप्ट स्कॉलांनी शिकोवपाची. सो हें आमचेय मतींग आहा आनी हेंय आमी सपोर्ट करतले. आनी हे फावटी एसेंब्लीकूय आमचे पार्टीचे आनी दुसरे एमएलए कडेन हांव डिस्कस करतलो. आमचे ऑपोजिशन दुसरे आहाय ते कडेन डिस्कस करून आमी हे कंबायन सगळ्यांक एक डिसिजन घेवन आमी मुखार वचपाक हांव ट्राय करतले. सर, आनीक एक आमचो ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आमी आनीक मोहीम चलयता ते म्हटल्यार आतां 92 वर्सां मायनॉरिटी कमिशन दर एका राज्यान स्थापचें म्हणून निर्णय घेतलेलो. दिसांनी 6 वर्सां जालीं गोंयांत आजून स्थापन जायना. ह्या विशीं सरकाराचेर तुमी इल्लें मन उक्तें करूंक जाय. तुजें म्हणणें कितें आसा? हे दोनूय इश्यू रोमी स्क्रिप्ट प्लस मायनॉरिटी कमिशन कितें आहा ते हांव दोनूय इश्यू तुमचे हांव घेतलो. हें हांव तुमकां सांगता. देव बरें करूं सर. थँक्यू.